एमपीटीन खंय तरी हांगा ऑथॉरिटीज आसा. आमी खंयचेय गोश्ट करता आसतना त्या ऑथॉरिटीचें परमिशन घेवन करपा जाय. आज ते म्हणटात की तो ब्रीज अनसेफ आशिल्लो. मान्य म्हाका तांचे अनसेफ आशिल्लो, पूण तुमी ऑथॉरिटी कडेन आयले की कितें? विक्रम गातो धाडटा. 5 जुनाक वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जालो आनी त्या अंतर्गत आमी पयल्या दिसा वचून सगळ्या कडेन झाडां वाटली आनी आमी भारतीय जनता पार्टी तर्फे पसून एक पेड मां के नाम अशी एक वेगळीच संकल्पना घेवन आमचे प्रत्येक कार्यकर्ते म्हणजे 46 बुथांनी आमचे जितले कार्यकर्ते आसा 30-30 जाण अशे सगळ्यांक एक झाड आमी ते लावपाचो आमी एक संकल्प घेतला आनी वास्कोंतल्यान एक 5000 झाडां लावपाचो आमचो यत्न आसा आनी ताजे खातीर आज आमी हांगा थोडी झाडां वाडटात आनी खूब बरें दिसता की आज लोकांक पसून आज ताजी इम्पॉर्टन्स कळिल्लें आसा की झाडां कित्याक लावपाचें आनी प्रत्येक जाणां मुद्दम येवन म्हणजे आमी काल रातचेच सांगलां आनी आज तुमी पळयलें जाल्यार इतली गर्दी झाडां खातीर जाता म्हणजे लोकांक पसून एनवायरमेंट आमी सांबाळपाक जाय हें सगळ्यांक कळटा. फाटीं पसून जेन्ना आमी वाटली तेन्ना भुरगीं आयलीं आमचे कडेन घेवपा खातीर आनी आज खंय तरी जी ऑनरेबल आमच्या प्रायम मिनिस्टरान एक संकल्पना केल्या एक पेड मां के नाम ही सगळ्यां भितर हें जाल्या. आमचे कार्यकर्तेच न्ही तर इवन भायले जाणटे जावं नाल्यार बायलां जावं यूथ जावं भुरगीं जावं ही सगळीं खंय तरी आपल्याक एक झाड दी म्हूण सांगून तें झाड आपल्या घरा भोंवतणी आपल्या कंपाउंडान लायता आनी खंय तरी आमचें पर्यावरण राखपा खातीर आमी हें करता. आमी पळयलें की आमकां सदांच पावस पसून एक जून म्हयन्यान 10 तारखेर बी असो येतालो सर पावस पडटा 15 तारखेसून घोग्यांनी पावस सुरू जाता नाजाल्यार मदींच केन्ना ऑक्टोबरांत केन्ना पावस पडटा. ही सगळी क्लायमॅटीक चेंजीस जायत आसा, ग्लोबल वॉर्मिंग जायत आसा, गरमी इतली वाडिल्ली आसा आनी ताजो एकूच उपाय म्हणजे झाडां लावप. जाता तितली झाडां लावप आनी हें करप. आज भारतीय जनता पार्टी तर्फे पसून आज आमी एक 25,000 झाडां पयलीं इनिशियली आमी लावपाचो आमचो हें आसा आनी ती वाडोवन मागीर ती 50,000 पर्यंत व्हरप म्हणजे गोंया सारके प्रदेशान जो निसर्ग हें आसा निसर्ग सौम्याचो हें आसा. सो अशें करून भारतीय जनता पार्टी मार्फत आमी हो मोठो असो उपक्रम घेतिल्लो आसा. तांकां सगळ्यांचो इतलो मोठो प्रतिसाद लागता हें पळोवन खूब बरें दिसता. वर्ल्ड एनवायरमेंट डे 5 तारखेक जालो आनी म्हाका जाल्यार उगडास ना पयलीं कोण तरी हे झाडां वाटप वितरीत कोण करतले काय आयकूंक ना. पूण भारतीय जनता पार्टी जेन्ना येयल्लेली आसा आमी एवरी इयर म्हाका दिसता जवळ जवळ 20 वर्सां जाली आमी पळयता की आमी कंटिन्युअस हांगा जे आयच्या दिसा आमी झाडां रोयतात. आयच्या दिसा म्हणजे हो म्हयनोच धरता आमी एनवायरमेंट डेसून आतां पसून कंटिन्यू दिता आनी अशें जाल्लेलें आसा की आतां आमी एवरी इयर जेन्ना झाडां वितरीत करता तेन्ना आमचे कार्यकर्ते तशेंच आमचे वास्को मतदारसंघाचे आमचे वोटर्स म्हणून वेल विशर्स म्हणून आमकां विचारीत आसता की हे फावटी झाडां कसली येतली तुमचे कडेन काय म्हणून. आनी आमी सदांच म्हणटा आमी हे फावटी बरी झाडां हाडटना एवरी टायम हे फावटी आमी हाडलेले माणकुरात आमी हाडलेले आसा. आमी झाडां म्हणजे माड म्हण आनी वेगवेगळी झाडां हाडलेली म्हणजे फ्रूट फुलता पळय तसली लिंबाची म्हण असली हाडलेली आसा. आनी ही झाडां इतलेच न्हू आमी समज लायले आनी आयज आमी म्हणटा की आमी आयचे दिसा आमी वाडटा आयचे दिसा वाडटा अशें ना. आयच्या दिसा म्हणजे ह्या दिसांनी आमी अशेंय करता की पोरू आमी जी झाडां रोयलेली ती सुद्दां आमी इन्स्पेक्शन करता. आज जेन्ना हांवें एक पेड मां के नाम असो आमी कार्यक्रम आमी पोवचेन स्टार्ट केलेलो आनी तें झाड आमी सगळ्यांनी आमचे बूथ कार्यकर्ते बूथ अध्यक्षान आमचे 46 बूथ सगळ्या 46 बुथाच्या अध्यक्षांनी पोरू झाडां लायलेली आहा आनी अंदूय ते लावपाचें आसा. एक बूथ मां के नाम पळोवन गेली पोर्तुगीज काळांची ती झाडां आसली ती आतां ना. पूण आतां आमी रिप्लेस करून झाडां सगळ्याक झाडां रिप्लेस केलेली आसा. म्हणजे ज्या जाग्याची झाडां कट केलेली आमी परत लावपाचो प्रयास केलेलो आसा आनी हेजे फुडें हो प्रयास होच चालू आसतलो. कावन्सिलरांक कन्सिडर करून तेणी एक बरो प्रोजेक्ट केल्लो आसा. म्हणजे आमी आयडेंटिफाय केल्ले सगळ्या कावन्सिलराच्या वॉर्डांनी खंय खंय झाडां आमी ग्रिनरी करूंक शकता. आयज आमी पळयता की आमी जेन्ना जे ओवर ब्रीज केल्लो आसा ते ब्रिजा पोंदाक सुद्दां आमी एक ते वेली चडोवपाचो ग्रिनरी करपाचें अशें आमी आमच्या शांतीनगर करपाचो थारायल्लो आसा. तसो बायणा करपाचो थारायल्लो आसा. तशें आमच्या चेअरपर्सनान विविध अशे आयडेंटिफाय केल्या स्पॉट्स ते आमी ग्रिनरी करपाचे आनी ते करतले. जशें सांगलां एमपीटीन खंय तरी हांगा ऑथॉरिटीज आसा. आमी खंयचेय गोश्ट करता आसतना त्या ऑथॉरिटीचें परमिशन घेवन करपा जाय. आज ते म्हणटात की तो ब्रीज अनसेफ आशिल्लो. मान्य म्हाका तांचे अनसेफ आशिल्लो, पूण तुमी ऑथॉरिटी कडेन आयले की कितें? तुमी ऑथॉरिटीक डेप्युटी कलेक्टर जावं मामलेदार जावं चीफ ऑफिसर जावं म्युन्सिपालिटी जावं हांचे कडेन तुमी वचून तुमी एप्लिकेशन करून ताचें इन्स्पेक्शन करा, स्टेबिलिटी पळया कितें केलें काय कितें. स्वता आपुणूच करतात आनी आपुणूच बंद करतात. म्हणजे आमी हांगा लोकल रिप्रेझेंटेटीव आसा. तो ब्रीज जो आसा तो एक गरीब समाजांतलो लोक वापरता, जाचे कडेन टॅक्सी बसून न्ही सादो पायलट बसून घेवन वचपाक मेळना अशे लोक तो ब्रीज वापरता आनी तांच्या घरा कडेन वचपाक तांकां बरें पडटा. आमचे वेलंकनी कपेलाचे जे भावीक आसा
ते तो क्रॉस करून हांगा वतात देस्तेरो वतात. सो हे सगळे तुमी आर्बिट्ररी रोखडेच म्हाका एक तांकां इतलेच विचारून दिसता, आमी सगळे जेन्ना तुमकां इतले कॉपरेट करता, तुमी आर्बिट्ररीली सगळे कित्याक बंद करता? तुमकां आमकां कॉन्फिडन्सान कित्याक घेवपाक नाका? तुमी रातची कित्याक कामां करता? ही सगळी गोश्टी आमकां खटकता. तुमी कितें करता तें आमकां विचारा, म्युन्सिपाल्टीक विचारा आनी आमकां इन्फॉर्म करा. आमचे कडल्यान परमिशन घेवपाची गरज ना. तुमी परमिशन घेवपाक ते ऑथॉरिटी कडल्यान आनी ऑथॉरिटी कडल्यान परमिशन घेवन एज अ लोकल रिप्रेझेंटेटीव तुमी आमकां सांगपाक जाय, जाणे करून आमी लोकांक आमचे सांगूंक शकता की तो ब्रीज कित्याक बंद आसा, आमच्याच बऱ्या खातीर बंद आसा. हें सगळें म्हाका दिसता MPT करना. काल हांवें ऑनरेबल CMाक सगळें ब्रीफ केल्लें आसा. लोकांचे पेशन्स MPTनी पोवचे न्ही. लोक मागीर चाळवले रस्त्यार आयले जाल्यार मागीर तुमी आमकां दोश दितले. त्या खातीर काल बरे भशेन CMानूय MPTच्या चॅरमॅनाक आपयलो आनी थंय ताका सांगिल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता हाजे फुडें आमी मागया की ताणें तें अशें करचें ना. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.